बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समेन जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा बापाचो तो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एक पावटी एका दुबळ्या घराक एका येसकान भेट दिल्या वेळार त्या घरांत एक ल्हानसो भुरगो मात्र आसलो. भुरग्या कडेन उलोवन आसतना त्या येसकाच्या गमनाक येयलें त्या कोलवाच्या घरा त्या आल्तारीर एक वात पेटोवन दवरलेले. जळची वात त्या आल्तारीर आसली. त्या येसकान त्या भुरग्याक म्हळें ती वात पेटोवन दवरल्या. कोलवाचें घर अकस्मात काही उजो पेटा जाल्यार सगळें घर उलपोन वता. ती वात पालवय म्हणाल. त्या भुरग्यान सांगलें ना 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 ती वात पालवंक जायना म्हणाल. कित्याक जायना? ती जळची वात जावन आसा. म्हज्या पाप्पान नव्या जिविताक पांय दवरलेल्या घडयेत न्हू ही जळची वात तो दिसान दीस पेटोवन दवरता आल्तारीर म्हणालो. भावा भयणीनो आज उजवाड कितें म्हणलें आमकां आयकोंक मेळटलें. उजवाडाची जिवीत कितें म्हणलें आमकां समजतलें. आमी कसले खाळोखांत आसा म्हणलें आमकां देव सांगतलो मात्र दाखयतलो. देखून हर एकल्यानी उजवाडाक येवची गरज, उजवाडांत रावची गरज, उजवाडांत चलची गरज, मात्र न्ही उजवाडांत जिवची गरज म्हणलें आमकां समजतलें. तसो दैवीक उजवाड जोडच्या खातीर आमच्या थंय काळोख आसून त्या काळोखा वरवीं केल्लीं सर पातकां देवा विरोध आनी आमच्याच विरोध आनी पेल्या विरोध ती कितें आमी केल्यात ती वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातखी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरोवन सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संवकार मुळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पणा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना माग. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Somia kakuka, somia kakuka, Krista kakuka, Krista kakuka, somia kakuka, somia kakuka. Sergi Ari Shanti Tacha Isha Sonsari Sarvesvara Deva Sargin Charaya Sarvadveda Deva Bapa Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Devasta तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या अस्पुत सोम्या देवा देवाचे शैली तो संसाराचे पार करता. आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागे मारून घे. कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा जसो तू जावन आसा उजवाड आता उजवाड जावन तू संवसाराक आयलो तुज्या पदा जेजू थंय
आणि त्या उजवाडाक साक्ष दिली तुझ्या त्या विंचलेल्या सेवकान जुआ बाप्तिस्तान त्याच उजवाडांत म्हणजे तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक उजवाड म्हणून स्वीकार करून ताजो पाटलाव केल्ल्या वरवीं आमी उजवाडांत चलता आनी केदींकच काळो काक लागीं सराना म्हणल्यार सत मानून घेवंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. अवस्वर 2 ओळ 1 तावन 5. जुदा आनी जेरुसलेमा विशीं आमोजाच्या पुता इसायान देखल्लें दृश्य. अंतीम दिसांनी अशें घडतलें. सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जातलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उंच उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशी वळोन येतलीं. जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटल्यो, येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आपलो वाटो आमकां शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलोवंक पावतल्या. कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतलें आनी जेरुसलेमातावन सर्वेस्पराचें उतार. राष्ट्रा मदें तो न्याय करतलो आनी जायत्या परजांक नीत करून दितलो. ती आपल्यो तालवारी मोडून नांगर करतली आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतली. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तालवार उबारचे ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलुया. देवाचें उतार हे. देवाचें उडोपकार. सा पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 13 वळ 11 तावन 14 पर्यंत. हें सर्व चिंतना कसले वेळगडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचे तारान आमी सतमानूंक सुरू करतना आसलेलें ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां गांवाच्या नेसया. आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतेल्या जनांक सहाजिल्लें जावन आसूं. पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बस्तकळपण, झगडी वा मसर आमकां नाका. सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचें झुजा कवच कशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्याक दादोशी करची चिंता ह्या फुडें सोडा. देवाचें उतार हें. देवाचें उडोपकार. Hallelujah, Krista jay jay. Hallelujah, Hallelujah, Krista jay jay. Krista jay jay. Hallelujah, Krista.
जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामाथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या मातेवासो वांझेल अवस्वर 26 ओळ 30-57 40-4 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 24 verses 37 to 44. जशे नोएच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळार घडतलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोए तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतलो, लग्न जातलो आनी लग्न करून दितलो आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कड वाळोवन वसासर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळार घडटलें. तेदवा शेतांत आसलेल्या 2 दादल्या मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दांत्यार दोळोवंक बसलेल्या 2 स्त्रियां मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनात. उगडास दवरा. चोर अमकेच वेळार येतलो म्हणून घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. देवाचे उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 2 वर्सां पयलीं 3 भयण्यो म्हजे सरशी कावन्सिलिंगाक आयल्यो. आमच्याच गांवांतली ते गांवांत येतात, पयले फावटी म्हाका मेळोवंक येतात आनी तांकां पळयतच म्हाका कळ्ळें की व्हडलें वजें घेवन ती आयल्यांत. कित्याक तांची मुसुंडां, तांची सोंडां, तांचे भितर कितें आसा म्हणून स्पश्ट दाखयतली. सोंडां आनी मुसुंडां. कित्याक तुमकां हांव हें सांगता गे म्हळ्यार तुमकां समजतलें हांव कित्याक सोंडां म्हणटा, कित्याक मुसुंडां म्हणटा. तुमकां हांगा 5 दिसांची रेतीर केल्ल्यांक समजतलें. रेतीर मंदिरांत सुरू येताना पयल्या दिसा सगळीं आपलीं सोंडां घेवन येतात, सगळीं आपलीं मुसुंडां घेवन येतात. पूण 5 दीस भितर रावून देवाचें उतर आयकून पाटी वेताना सोंडां आसलीं तांची तोंडां जावन परजळटात, मुसुंडां आसलीं तांची मुखामळां जावन दिसतात. आनी ह्या तेगाय भयणीन सांगूंक सुरू केलें, सगळीं दुरां, घोवाचीं दुरां, भावांचीं दुरां, कुटुंबांत आसलेल्या हर एकल्याचीं दुरां. मातून तातूंत एकली म्हणाली, आमच्या घरांत शांती ना, म्हज्या घोवाक पळयतना म्हाका राग येता, ताका हांव रांदून वाडिना, ताका हांव बेल्ट जेल्लें घालता म्हूण सिदा म्हणा लागली. तितलो राग, तितलो मोसोर, तितलें हगें, तितली कुसाडाय भितर आसतना भायर उजवाड दिसता कितें. आमच्या दोळ्या मुखार आसलो तो उजवाड आमकां दिसा जाय, तर एक घडी हांगा असल्या लायटांक पळया, लायट भायर परजळटा. कित्याक भितर उजवाड आसा देखून. येत लायटांतलो भितर आसलो बल्ब जर तर जळना, या कितें जाला,
बर्न जाला तर उजवाड आसा गी. आज हांगा आसली मी जायती बायलो उजवाड सोदता हांव. हर एका ब्रेस्तारा खंयसर आमकां आपयलां थंयसर आमी मागण्याक वता आसतना हांवें जायते फावटी सांगलेलें आसा, घरा भितर रिक्ताना खाळोक काळोक, आलतारी मुखारी खाळोक. हांवें तांकां सांगाच जाय पडटा, दया करून लायट घाला. तेन्नाच तुका समजता ही आसात काळोखांत, ही रावल्यांत काळोखांत. साबार घरांक हांव भेट दितानाच घराची मुखेल एक दार मात्र उक्तें केलें आसता. जनेलांय बंद, सगळीं दारांय बंद आनी ही भितर कुडां ती बंद. तसल्यांचें जिवीत बंदच आसतलें भावा भयणीनो. देखून म्हजे कडेन कोणी तांच्या घराचे एक प्लॅन विचारूंक आयल्यार या तांचे प्लॅन म्हाका दाखोवंक आयल्यार हांवें तांकां वास्तू प्रकार न्ही, हांवें तांकां देवाच्या उतरां प्रमाणे तांकां हांवें समजोवचें. परत्या ब्रेस्तार आमी एका घराक गेले. हांव ह्या जाग्यार आमकां घर बांदूंक जाय फादर. हांवें सांगलें अशें बांदा. ना ना आमच्या पुर्वजान सांगल्या प्रमाणे निंगी मुडला निंगी पळयचे. म्हाका म्हणटा मुडला निंगी पळयचे, मुखेलदार मुडला निंगी दवरीचे, सूर्य उदेवच्या कुशीन निंगी दार दवरीचे. हांवें सांगलें उदेवच्या कुशीन दार दवरल्यार सकाळीं तुका उजवाड, सांजेर तुका खाळोक. तुज्या घरांत सकाळीं मात उजवाड आसतलो, सांजेर तुज्या घरांत खाळोक आसतलो म्हळें हांवें. पण देवाच्या उतरां प्रमाणे हांवें तांकां समजयलें, तुज्या घराचें बागेल तूं सियोन पर्वताक पळोवन दवर. सकाळींचो उजवाड तुज्या घरा वयर येवन अस्तमता पर्यंत तो उजवाड तुज्या घरा भितर तुज्या कुडांनी तो आसतलो. आज कित्याक तुमकां हे सगळें हांव सांगता गे म्हळ्यार भाव भयणीनो, जर तर आमच्या घरांनी उजवाड ना, जर आमी रावच्या कुडांनी उजवाड ना, जर आमी चलच्या वाटेक उजवाड ना, आमी काळोखान चलता. कालच मागण्याक आयिल्लो भाव म्हणालो, आमचो भाव म्हजे पयलीं ती हांगा मागण्याक येतात. हांव तांकां मेळोवंक गेल्लो, पळोवंक गेल्लो, उलोवंक गेल्लो. पूण 6 म्हयने जावन हांगा मागण्याक आयल्यार कांय बदलाव आनी ताचे थंय ना, ताच्या घरांत ना, ताच्या परिसरांत ना म्हणालो. बाबा भयणीनो, केवळ हांगा उतार आयकल्या तक्षणा आमी उजवाडांत आसा म्हणूंक जायना. आमचो उजवाड हेरांक दिसा जाय म्हणटा देवाचे उतर. माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 5:14 तुमचो दिवो पेटया, कळशे पोंदा दवरी नाकात, तुमचो दिवो पेटया वयर देवटोनेर दवरा म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, तुम्ही संसाराचो उजवाड, तुम्ही जाया संसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांधला, दोंगराच्या ताळवेचेर बांदलें ते शहर लिपोन उराना. कोणी मुनीस कोणूच मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरीना. बगार घरान असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. हांव जल्मालो एका दुबळ्या कुटुंबांत. म्हज्या आवय बापायक 8 जाणां भुरगीं. म्हाका व्हड मेळटा आमच्या आमच्या घरा इलेक्ट्रिसिटी येवंक ना. आमच्या हरांच्या कुडांत चिमणी पेटतली. आमच्या न्हिदच्या कुडांक ह्या गोठ्या वचत जाल्यार ती चिमणी काणयोन आमी वतल्या. पूण घरांत मदल्या कुडांत त्या घराच्या मुच्चिगेक आड्याक एक किळो मारून एक लॅम्प हांव थंयसर उमकाळटलो. आनी तो लॅम्प हांव पेटोवन त्या किळ्याक उमकाळयतले. कित्याक तो एक लॅम्प हांव पुरो त्या किळ्याक उमकाळयल्लो. तो उजवाड मदल्या कुडाक भायल्या पट्टिकोक तशेंच इशिला कुडाकी तो पडटलो. भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत इसाया प्रवादे कितें म्हणटा अवस्वर 2 आनी निमाणी वळ पयलें वाचा वळ 5. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 2 आनी वळ 5 निमाणी वळ कितें म्हणटा?
जाकोबाच्या घराण्या जाकोबाच्या घराण्या म्हळ्यार कितें म्हणून वडल भावा आयन बरें कर सांगला देवाची परजा. जाकोब जावन आसा इस्रायल. जाकोबाक दिल्लें नांव इस्रायल. जाकोबाच्यो 12 कुळयो इस्रायल. जाकोबाच्या 12 कुळयेतून उपजाल्ली इस्रायल परजा. देखून देवाचें उतर म्हणटा जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया. जाकोबाच्या घराण्या ये आमी सर्वेस्पराच्या उजवाडांत चलोया. सक्कड उजवाडान नात भावा बहिणीनो. सक्कड उजवाडान नात. जेजूच्या शिसांपैकी 12 जाणांत जेजून म्हळें सक्कड तुमी नितळ आसा पूण एकलो ना. जेजून सांगिल्लें ताच्या शिसांक एकलो नितळ ना. देखून जाकोबाच्या घराण्या ये देवाचे परजे ये आमी सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया. सरस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया. देवाची परजा उजवाडांत आसा. देवाची परजा उजवाडांत जियेता. धर्मांत जियेना. पोंगडांत जियेना. संस्थांत जियेना. ताच्या हाताखाल आनी कोणाच्या हाताखाल जियेना. देवाची परजा उजवाडांत जियेता. पेद्रूचें पयलें पत्र 2 आनी 9. आमी विसरून काडिल्ली परजा वयतर. आमी पवित्र राष्ट्र वयतर. आमी रायाळ याजक वर्ग वयतर. आमी खंय जियेता खंय जियेत जाय देवाचें उतर सांगता. पेद्रूचें पयलें पत्र 2 आनी 9. ऐका. पूण तुम्ही विंचून काढलेली परजा देवाची परजा जाकोबाच्या घराण्या या विंचून काढलेली परजा रायाळ याजक वर्ग देखून हांवें तुका हाच्या पयलें सांगलां. आतां सांगता. देखून हर एका मिसा वेळार हांव रायाळ मुस्तायकीन आसता. ह्या दिसांनी तुमी पळयतल्यात आद्वेंत म्हणून तांचे रायाळ वर्ग तांणी देगेक दवरून आनी कसली मुस्तायकी देण्यासून आसा तुमी पळया. पण देवाचें उतर सांगता आज तूं रायाळ याजक वर्ग फाल्यां तूं रायाळ याजक वर्ग सदां काळ तूं रायाळ याजक वर्ग. देखून तो भांगराळी नेसन हांव नेसन तुमच्या मुखार उबो रावता. खाली गुर्तू मात्र वडोल भाव आंड्रून सांगल्या प्रमाणे तुमच्या उडासा गुर्तू आमी रायाळ याजक वर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान पवित्र राष्ट्र. भावा बहिणीनो पवित्र राष्ट्र म्हणटाना जाग्याक सरी करनाकात. खंय गेल्यार पवित्र म्हणलो देव भगवंत म्हणलो देव हांव आसा म्हणलो तो तुजे समें आसा जाल्यार खंय गेल्यार तो जागो पवित्र. खंय गेल्यार तो वेळ पवित्र. मोयजे देवा समें आसतना तो सिनाय दोंगरार देवा कडेन तो उलयतना देव ताका भेटतना देवाक तो त्या जलच्या बोल्या मध्ये पळयतना तो जागो पवित्र. कित्याक पवित्र म्हळ्यार देवा समें ताजो संबंध. नाजाल्यार केदाळे पवित्र जायना. आमी पवित्र जाग्यार भेट करता कांय जायना. खंयचे जागे पवित्र न्ही. खंयसर देव तुमचे समें आसा म्हणल्यार तुमकां बघता. तुमी देवा समें आसात तुमी देवाची परजा विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग पवित्र राष्ट्र म्हणून तुमकां बघता. तो जागो पवित्र. देखून तो जागो पवित्र हें काळें मेज पवित्र. पोर परस म्हज्या ह्या भावान सांगलें एंड्रून पोर न्ही गरजेंत आसलें पोरा भांक आनी कदलां एलाम घालतात खंय आनी एलाम घालतना म्हणटात खंय ह्या कदलार देव येवन बसला देखून मोल चड. या बांकार देव न्हिदला देखून व्हरा आनी तुमच्या घरा दवरा म्हणटात खंय. देव खंयच्या बांकार न्हिदना भावा भयणीन. देव येवन खंयच्या कदेलार बसना भावा भयणीन. ताजो स्थान मान जावन आसा तूं. जेन्ना तुजें मन तुजें काळीज तुजी कूड तुकाच तूं ताका भेटयता सिंहासन जावन तो येवन तुजे थंय बिडार करता. देखून तुमच्या नव्या कांतारांत तुमी आयकलां न्ही मागण्याचें घर कूड तुजी मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजी मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर
मान म्हजे मागण्याचे घर कूड म्हजी मंदिर देवाचे कुडीन म्हज्या बिडार देवाचे कूड म्हजी मंदिर देवाचे कुडीन म्हज्या बिडार देवाचे कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पावस सोम्या कूड म्हजे जावन आसा मागण्याचें घर. देखीन भाव बहिणीनो वो जागो पवित्र तो जागो पवित्र खंयचे जागे पवित्र नाही. हाच्या पयल्या वचपान तुम्ही सुरू जावन आयकलां तुमकां कळटलें सिनाय पर्वत नवे जेरुसलेम ते मात्र पवित्र म्हणल्यार तुका समजतलें. थंय जावन येता जिवीत थंय जावन येता कुरपेची ती झर. ऐका इसायाच्या बुकांत अवस्वर 2 वळी 1 ते 4. जुदा आनी जेरुसलेमा विशीं आमोजाच्या पुता इजायान देखिल्लें दृश्य. देखून इसायाक हें दृश्य पळोवंक मेळ्ळें. आमोसाच्या पुताक इसायाक जुदा आनी जेरुसलेमा विशीं हें दृश्य देव दाखोवन दिता. कितें तें अंतिम दिसांनी अशें घडतलें. देखून सारकें समजून घेया. सगळो काळ सोंपतलो काळ वेळ सगळें सोंपतलें पूण अंतिम काळाचेर कितें जातलें. अंतिम दिसांनी अशें घडतलें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सिनाय पर्वत आनी अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जातलो. तो पर्वत जातलो अत्युन्नत पर्वत. देखून भाव भयणीनो आतां त्या पर्वताचेर देखून आमी म्हणटा न्ही कीर्तन 120 खंय म्हजी दिश्ट हांव घालता खंय म्हजी दिश्ट हांव लायता तुमी भांगाराचेर कापडांचेर आनी कालें खाणा जेवणाचेर तुमची दिश्ट. कीर्तन 120 कितें म्हणटा पर्वतांचेर हांव म्हजी दिश्ट उबारता. खंय जावन येता म्हजो आदार त्या पर्वतात जावन येता म्हजो आदार. ऊंच पर्वतात जावन येता म्हजो आदार. सरस्पर बसून आसलेल्या सिंहासनात जावन येता म्हजो आदार. देखून कितले वेळी तुमकां सांगलां तुमची दिश्ट धरणीर दवरनाका. धरणीर दवरल्यार आमकां धरणीन दिसता आनी धरणीर आसलें सकट दिसता. तुमची दिश्ट लाया सरगार. तुमचे घमण दवरा सरगार. सर्गीच्या वस्तूंक आशया म्हणटा न्ही सांपावल सर्गीच्या वस्तूंक आशया न्ही संवसारी वस्तू. आमकां ह्या दिसांनी परत संवसारी वस्तूच जाय. देखून मुखार कितें सांगता देवाचें उतार. आनी सगळ्या दोंगरा वयर ऊंच उबारलेलो आसतलो. देवाक दिल्लो तो जागो देवाचो दोंगर या पर्वत. देखून तुमी आयकलां न्ही सिनाय पर्वतार देवोन तूं आयलोय जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलो. सिनाय पर्वतार देवोन तूं आयलोय जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलोय. म्हजे लागीं उलयल्या आत्म्या उतराण तुज्या बर म्हज्या मोना. तुजी दिश्ट थंय लाय तुजें घमण थंय दवर. आनी पळय कितें जाता त्या दाळा सगळीं राष्ट्रां ताचेशी वळोन येतलीं. सकड सगळीं सर्वां ताचेच अशीं धांवन येतलीं ताका पळोवंक येतलीं. आयले वर्स 2 हप्त्या पयले म्हाका बविल्सान आसलो ताणें दाखयलो तो व्हिडिओ. जेरुसलेमांत तुतुरीचो आवाज आसो थंय कितें जालें मोळबार एक गोलाकारार मोडां सांगत आयलीं आनी चाराय कुशींनी सगळ्या त्यात वर्तुलाकाराचेर किर्नां फांकलीं आनी तुतुरीचो आवाज आयकूंक मेळ्ळो. वय मू आनी त्या वेळार जेजूचो तो पोंड ताणें उक्तो केल्लो. साबार वर्सां उपरांत पोंड उक्तो करून कितें आसा पळया कितें जालां पळया म्हणून त्या लोळयल्ली ती शिळा सिलगल्ली ती शिळा ती उक्ती करून वतना तांकां मळबार दिसलें. ते विचित्र दृश्य. आनी त्या वेळार सगळ्यांची दिश्ट खंय गेली
सगळ्यांची दिश्ट खंय गेली? गडगडो जगलान येताना सगळ्यांची दिश्ट खंय येता? कालच वो भाव पयले आयलो आनी म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें म्हळें ताची पतीन तो दुबयतावन फोन करून विचारतना हें केलें गी तें केलें गी वाटलें गी ना सायबा तुका कळीत आसा न्ही गडगडो म्हळ्यार म्हाका भिरांत गडगड येता म्हणजे मिक्सी चालू करनाका वानार वाटी येत न्ही वानार वाटताना काही मारीत जाल्यार म्हाका भिरांत दिसता म्हणाली. तेदा कोणी धरणीक पळयना, तेदा कोणाक भांगर दिसना, तेदा कोणाक गोट्यान दुधाची गाय आसा म्हणून फाटी पळयनात. तो काळ येतलो, तो वेळ येतलो, ती घडी येतली. आयच्या वांजेलां तुमकां आयको मेळटलें. ताच्या पयलेच इसाय आमकां सांगता अशें घडटलें. देखून वयर पळय, सर्गाक पळय. आमच्या सगळ्यांची दिश्ट संवसाराचेर आसा, जमिनीचेर आसा न्ही, आस्तीचेर आसा, दुडवाचेर आसा. आतां कळ्ळें न्ही दुडवाचेर दोळे दोन दोळ्यांक आतां कांय दिसना, चिल्लारय दिसनात. ते पळोवन व्हडले नोट पळोवन आतां पुराय धाकटे दिसतात, तेय दिसनात. काल मागण्या काही लेखली म्हणाली काही म्हाका दादांचे चलतात दी म्हणाली. वेळ येतलो. पयशांर आसली दिश्ट काडली मोदीन. आतां जमनीचेर आसली, आस्तीचेर आसली, भांगराचेर आसली दिश्ट बेगीन काडटलो. जाला ते दोळस पैसाल जाला, त्या दाळ आमची दिश्ट वयर येतली. देखून म्हाका हांगा उबो केला ते तुमकां उडासा काडूंक, तुमकां कळीत करूंक, तुमकां समजशें करूंक आनी तुमची दिश्ट आतांच वयर करूंक. कितें वाचलें? सगळी राष्ट्रां ताचेशी वळोन येतली. सगळी राष्ट्रां संवसार सांडून सगळी आसपारीक सोडून सांडून ताचे सशी येतली. जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटल्यो. आनी दुसरी म्हणटाली ते नाका सोड सायबा, काजार सोड सायबा, परतापोन सोड सायबा, बाळ्ळांदरचें सोड सायबा, ते जेवण सोड सायबा. येया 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 कोणा सरशी येया तुमी लोकानो. ऐकना तुम्ही? बापाक आमच्या हरसिया स्तुती ताजी करून आमी अर्गां ताका पाटया. येया ते सोड, हे सोड, सगळे सोड आणि येया म्हणसो काळ वेळ येतलो. आणि येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडोया, ताच्या पर्वतार चडोया. जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरान वसोया. जाकोबाच्या देवाच्या घराण्याच्या मंदिरात खंय देवाक स्थान मान, खंय देवाक महिमान जाता त्या मंदिराक जाऊया, नाही मनशान केल्या मंदिरांक. खंय देवाची वडवीक, खंय देवाची महिमा जातात, खंय एका मनान एका काळजान भावार्थान बरोशा पातयेन विश्वास मनान खंय सर देवाक महिमा जाता थंय या म्हणून लोक धांवून येतलो. मनशा फाटल्यान वेसोना, संस्था फाटल्यान वेसोना, अधिकाऱ्या फाटल्यान वेसोना. हांव तुका बचाव करता म्हणल्या कोणाय सशी वेसोना. येया सरस्वतीच्या मंदिराक येया. सरस्वतीच्या मंदिरांत आमी सांगाता मेळोया. तो आपल्यो वाटो आमकां शिकयतलो. देव आमकां ताच्यो वाटो शिकयतलो. आणि आमी जेन्ना संवसाराच्या संस्थांक ह्या संवसाराच्या कोण पदवेदारां सरशी वतात ते आमकां तांच्यो वाटो शिकयतले. संस्था फाटल्यान वसा तांच्यो वाटो तुमकां शिकयतले. पंगडा फाटल्यान वसा तांच्यो वाटो ते तुमकां समजयतले.
खंय सोरस्पराच्या नांवान जाकोबाचें घराणें सोरस्पराच्या हातांत आसा थंय तुमकां सोरस्पराच्यो वाटो ते दाखयतले. सोरस्पराच्यो वाटो सोदून आसा. सरस्परा खंय महिमान जातात, बापाक पुताक पवित्र त्रिएक देवाक खंय महिमान जातात थंय आसा. जाकोबाच्या घराण्या सवें उजवाडांत रावंक कुशी वरा. तेदा कितें जाता, आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतेल्या. ताच्या वाटांनी चलूंक पावतेल्या. ताच्या उजवाडांत चलूंक पावतेल्या. देखून जेजू म्हणाले की जुवांच्या वंजलांत आवस्वर 8 आणि 12 सरस्वतीच्या मंदिरांत येवन सरस्वतीचे उतार आयकोन तूं जियेताय तर कितें जाता आयका. जेजू म्हणटा जुवांस वंजला आवस्वर 8 आणि 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो, म्हजो पाटलाव करता तो. काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. तिका सरस्वतीचो वाटो म्हळ्यार जेजून दाखयल्ली वाट, जेजूची वाट. एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो दुनिया, एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो दुनिया. म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच तो वाट, म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच तो वाट. देखून आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतेल्या. आनी ताच्या वाटांनी चलली चलोन खंय पावतात. कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले. आमकां धर्मशास्त्र मनशांचें न्हय, सियोनातावन आयिल्लें, सर्गार्थावन आयिल्लें. कालच्या दिसा सांगलां भुमी अंतरतली, आकाश अंतरतलो. माथ्याच्या वांजलांत आवस्वर 13 आणि 31 मार्क चॅप्टर 13 वर्स 31. मार्काच्या वांजलांत आवस्वर 13 आणि 31. ही भूमी अंतरता, आकाश अंतरता. अंतराळ आणि भूमी सरतली, अंतराळ आणि भूमी सरतली, पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. अंतराळ आणि भूमी सरतली, पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. देवाचे उतार सराना. देखून म्हज्या त्या मोपरास गॉड म्हणल्या सिडीन तुमी आयकला न्ही. आकाश सरता, संसार अंतरता, देवाचे उतार सदांच ते बाळटा. वेळ संपता, काळ धांवता, कृपा देवाची सदांच ते वाळटा. उलय सौम्या, उलय आतां, सेवा तुजो हांव आयकतां. उलय सौम्या, उलय आतां, सेवा तुजो हांव आयकतां. आकाश सरतलो, भूमी सरतली, पूण देवाचे उतार सरचना. धर्मशास्त्र सियोनातावन काली आजी फाल्याय ते आसतले. मनशान बरयलेले पुराय सगळे बूक नपयस जातले, नाश जातले, पूण देवाचे उतार केदिंगस केदिंगस. ह्या देवाच्या उतरांत जे कितें बरयलां तें केदिंगस पुसून. माथेवास वांजला आवस्वर 5 आणि 18. मॅथ्यू चॅप्टर 5 आणि वर्स 18. जे कितें बरयलां, जे कितें उसारलां, जे कितें सर्गीतावन सर्गीच्या धर्मशास्त्रांत देवान आयलां तें पुसून वेचना म्हणटा देवाचे उतर. आयका, सतस हांव तुमकां सांगता, आकाश आणि भूमी सरापर्यंत, आकाश सरापर्यंत, भूमी सरापर्यंत घडचे आसा ते घडल्या शिवाय, सगळें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देवाचे उतर पुसून वेचना. देखीन भाव म्हणे सगळं सरता, तुझे 8 आणि 8 सगळें सरता.
तिचे खाना जेवणाच्या मूर्ती सगळ्यो सरतात. 2 वर्सां पयलीं ब्रेजिलान जावन नव्या वर्सा म्हणून ओडले पुरा राती तांचे पुराय हें जाताले संभ्रम. राती सूर्य बुडला, चंद्र ना आमास, पूण जाल्यार तांकां आमास न्ही. तांणी घाल्ले व्हडले लायट व्हडल्या तूं हॉलांत कितले हजारांचो लोक सांगाता मेळिल्लो. गमाता मारन कावन जेवण माजा मार डान्स कन फटाके सोड आनी पळय सगळे हाका तुजो पेटलो आनी कितलो लोक त्या दिसा उलपोन मेलो तुमी जाणात ब्रेजिलांत नव्या वर्सा दिसा. केळदाळे घडतले आमी नांव संवसार अंतरतात, रिती रिवाज अंतरतात, आमचे सगळें कितें आर्ट नेट फॅशन सगळें अंतरतात. पण देवाचें उतर सराना. ते धर्मशास्त्र सर्गींत हांव कित्याक सियोनांत हांव धर्मशास्त्र भायर सरतले आनी जेरुसलेमांत हांव सर्वेस्पराचें उतर. जेरुसलेमांत हांव सर्वेस्पराचें उतर. खंयचें जेरुसलेम? इस्रायलांतलें जेरुसलेम गी. उगडापणाच्या बुकांत 10:21 आनी वळी 1 आनी 2 सांगता नवें जेरुसलेम हांवें पळयलें, नवें शहर हांवें पळयलें, आकाश उक्तो जाल्लो हांवें पळयलो म्हणटा देवाचे उतार. आयका उगडापणाच्या बुकांत 10:21 वळी 1 आनी 2. रेव्हलेशन चॅप्टर 21 and verse 1 and 2. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी हांवें देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नापैंस जाल्ली. संवसारांतलो आकाश पृथ्वी सकड नपैंस जाल्ली. सगळे नपैंस जाता भाव भयणी. आमी काली सांगला शिकोवणेंत वेगळी मँगलोर स्मार्ट सिटी जातली, मुल्की वेगळी स्मार्ट टाउन जातले. हे सिंगल रोड आलो डबल रोड जातालो हांगा. सगळें बदलतलें. पूण देवाचें उदार म्हणटा सगळ्या मनशान केल्लें पुरा सगळें ओमतें उदाहरण जातलें. सगळें ओमतें उदाहरण पडटलें. पोरपळे ट्रेन एक्सिडेंट जाली, S3 S2 वयर उलटी पडल्या खंय. आयकोना तुमी? सगळें ओमतें उदाहरण. पूण एक नवें जेरुसलेम देव तुका आनी म्हाका आमकां दाखयता. कितें वाचलें तुवें? पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नापैंस जाल्ली. पृथ्वी नपैंस जाली. दर्योय नासलो आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें. तेका न्ही बेगीन सामको मागीर न्ही वर्सा येता न्ही शेणोवन देखले हांवें उदा देवाळाच्या उजव्यात वळून येवचे आनी कोणा चडशीन येवन ते उदा पावले ते जमेत बाचाव जाले आनी ते म्हणाले सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय. आनी तुमी उदा पडले म्हणटा नंतर हे उदाक नाही हा सकट पात येता तितले पुरो म्हणून वडल भावा अँड्रून बरें खाण दिला आमकां. देवाळाच्या उजव्यातान वाळाचे सर्गीतावन वाळाचे सर्गीतावन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजो जिविताची जर. सर्गीतावन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजो जिविता. म्हज्यो 3 शिकोवण्यो आसात. जिविताची जर, नितळ जर आनी जिविताचो शब्द. ह्यो तिनूय आयकल्यार तुमकां समजता. सर्गीच्या त्या नव्या जेरुसलेमांत कितें देवान येता हांवें पळयलें. एक पवित्र शहर हांवें पळयलें आनी होरेताक मेळोवंक वेचे होकले बरी नेटोन आयतें जाल्लें तें. ह्या दिसांनी काजरांची इन्विटेशन मस्त आयल्यात म्हाका. खंयच्याय काजराक वचना भियेनाका. पूण दास्तान पडल्यान ती हांगा आसल्यार तुमची जायतेंची आयल्यात पूण उडासून मागता भियेनाका. होरेताक मेळोवंक वेच्या होकले बरी न्हेसोन आसलें. रेस्पेराक येताना व्हंकल कशी न्हेसोन येता?
रेस्पेक्ट जाल्ल्या उपरांत कितें जाता सांगा नाकात. कितें नासता कितलें नासता सांगा नाकात. पूण रेस्पेक्टाक वेता ना. आजकाल तेय थोडे मुस्त काल म्हणटात मायनस कन्न येतात. ते मागीर पाद्र्यापान काले हाडूंक आसा गे वॉल आनी ते रावता गे पाद्र्याप ते म्हळ्यार मायनस आसलें प्लस करूंक. वय म्हळ्यार इवेचे दीस न्ही. येवंक आता ना तुका येवं लागता ना पाद्र्यापात बिरमो दिसता देखून तुका पांगरोंक एक घालता तुजे वयर. कितें वाचलें. होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी. होरेताक मेळोंक वेचे ते होकले बरी. नेटोन आयते जाल्लें ते. नेट इल्लें सोबयल्लें सुरगार इल्लें. नेट इल्लें. नेटोवचें म्हळ्यार कोत्ता न्ही तुमकां. नेटोवचें म्हळ्यार सोबोवचें म्हळ्यार सुरगारोवचें म्हळ्यार सोबित्त दिसचें बरी. तुका तयार करचें न्ही. आमी कोण आय की आमकां तयार करूंक ना. ते मेल्ल्या उपरांत पळय ते हात पळय अरेंजर्स ते तयार करून येतात. पांयांकी घालतात धवे मोचे, हातांकी घालतात धवे ग्लावज आनी कळ्ळें तोंडा वयरी घालतात वडतात मागीर दो तूं आलो खंयच्या कर्माक कोणाक तूं. पूण तुजी सोबाय आत्मीक सोबाय म्हजी आसा ती शिकोवन आयक. तुझी म्हजी सोबाय जायचे आत्मीक सोबाय. कीर्तन 29:2 या कीर्तन 29:2 कितें म्हणटा आयका. कीर्तन 29:2 आनी 3. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा. देखीन भाव भयणीन वरतो संतोष आमकां बगाचे. परती आयल्यांत राती पावल्यांत तो भाव खळान आसतना राखून रावतात ती शुक्राची शेनवारची मिसान शिकोवन आनी आराधन केदाळ्या पडटा कितें युट्यूबार म्हण राखून रावतात ती कुवेटांत सुमार जाण ती. आनी परच्या शेनवारा ती आयिल्ली शुक्रार राती 10:30 पावल्यांत ती. राती 10:30 ते खंय एअरपोर्टांत माड्यान त्यार बेलतांगाडी पावतना रातीची 10:30 आनी शेनवारा सकाळीं तुमी येवच्या पयलें 9 वरार ती हांगा येवन पावल्यांत. 9 वरार ती हांगा आसात. सांजेर 3:45 सगळें जाल्ल्या उपरांत सगळें गेल्ल्या उपरांत ती रावल्यांत. कितले गी मुख जाले नेंगी फादर म्हणाली. इतले की कित्याक मुख जालें फादर म्हणाली. ताज्या पयलें आनी एकलो आमचो भाव दुबय तावन आयला. सीदा दुबय तावन हांगा आयला तो खंय आमच्या भयणी विडा भाव खंय एअरपोर्टाक आयला आनी सीदा एअरपोर्टांत सीदा हांगा आयला. आनी दुसऱ्याचो तो म्हाका मेळूंक आयलो. आनी सांगलें कितें फंक्शन म्हणी आसा गी कोणाचें काजार म्हणी आसा गी. आनी तो म्हणालो ना फादर केवल एका दिसाची रेतीर करच्या खातीर हांव दुबय तावन आयलो. रेतीर करून आनी आज हांव फाटी वेता. गरज कित्या बाबाक आपयलांगी आमी हे म्हणांगी. ओ भाव आमचो स्टँडींग तो आयलो मस्कतावन आयलो सीदा आयलो. ताज्या बायलेक आनी कुटुंबाच्या सांगलें आनी हांव सीदा एअरपोर्टांत हांव रेत्रेक येता. बायलेन म्हणत खंय तूं रेत्रेक वच आमी तुका एअरपोर्टाक घेवंक येना आमी सीदा रेत्रेकच येता म्हणाली. ताका ताणें मागीर म्हळें तुमी रेत्रेक येता जाल्यार तुमी पयलीं एअरपोर्टाक या गाडीक येवन आमी सक्कट सांगाता रेत्रेक या. आका म्हणटा सरस्वतीच्या मंदिरांत भितर एकचें म्हळ्यार अशें मंदिरांत भितर सरून तुका वर्स गितां गावून मंदिरांत भितर सरून तुका दिता गितां गायन आनी तुका आमी हरसिता. सरस्वतीच्या मंदिरांत भितर सरचें म्हळ्यार हें पवित्र नेसन म्हळ्यार पयलो स्थान मान तुजें मन सगळें जेजूक समर्पणचें म्हळ्यार हें. खावंक केदाळे कवेत जेवंक केदाळे जेवेत घरा वचून न्हावंक केदाळे न्हावेत. हांव सीदा समेच्या घरा सीदा येता म्हणच्या घर ती कितें वाचलें ती 3री वळ. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी नेसोन पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा. सरस्वतीचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार काले रस्माची गी 2 मुस्तायकी गी
पवित्र मस्ताकी म्हळ्यार कितें सोम्याचें आराधन करचें म्हळ्यार कितें नितळ मोन नितळ काळीज नितळ चिंतना नितळ उतरां नितळ भोगना नाजाल्यार सगळें पट्टू काल त्या बाबा फेलिक्साची तुमी साक्ष आयकली म्हणून कालच्या दिसा बिगजेचेर तो हांगा आराधन जाताना तो नितळ मोना नितळ काळजान ताणें देवाक उलो केलो मात्र आराधन केलें वयर वचनातलो इतलोच तेतलो ताजो हात ताणें त्या दीस वयर वसो कोल न्हू देवान ताका कशें आपडलें ताणें साक्ष दिली आयकली म्हणून तुमी नितळ मोन म्हळ्यार तें मोन मुजें नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर मन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे कलते कर जीवित मुझे भोळे कर काळीज मुझे कलते कर जीवित मुझे भोळे कर काळीज मुझे कलते कर जीवित मुझे बोळे कर मुझे देखून पवित्र मुस्ताईक म्हळ्यार नितळ मन नितळ काळीज ना कोणा विरोध कांय वाईट चिंताप या भोगाप ना मोसोरो ना हगे या राग या अहंकार गर्व बायलां तुवें कितलेंय दोळ्यांक माती घाल भितर ती कुसाळें आसा जाल्यार नितळ मन न्ही नितळ काळीज न्ही देखून देवाच्या उतरां सांगता मातेवास वांजेला वचर 5 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 5 and verse 8 मॅथ्यू 5 verse 8 नितळ मन म्हळ्यार कितें नितळ काळीज म्हळ्यार कितें आयका नितळ मोनाची कितली नितळ भागी मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो पळया न्ही मन नितळ आसल्या मात तुका देव पळोवंक मेळटलो तुजी दिश्टी जेजूचेर आसतली दोळे केदाळे जेमचे नात जेमेमचे नात उक्ते आसतले आनी कोणाची मनां नितळ ना तर ते खंडीत कुरवातले गुगी बरी न्हीद काडून बसतले तुझे मन नितळ तेदा मन हाळू तुझे काळीज नितळ तेदा तुझे काळीज हाळू आनी जेन्ना तूं नितळ तुजी सगळी कुडूत हाळू देखून जो फादर 7 आणि 8 वर्साचो पाद्र्याप म्हज्या रेतीर 5 दिसांच्या रेतीर गायल्या उपरांत ताका इनर हिलिंग जावन दुसऱ्या दिसा डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत ताजे ते आसलेली वायट सगत पुरे गेल्ल्या उपरांत तो म्हाका म्हणटा फादर जेरी सुकणे वाऱ्यार उबल्या बरी हांव आतां उबोवन आसा म्हणालो म्हातारो 7 आणि 8 वर्सांचो फादर तियो पिंटो म्हणलो कॅनडांत आसा ताका जाल्लो अनुभव चुकणे वाऱ्यार उबल्या बरी हांव आतां उबोवन आसा म्हणालो तसो अनुभव म्हाका 23 वर्सां पयल्यान जाल्लो देवाचें उतर आयकून सगळें समर्पीत केल्ल्या उपरांत आनी परत जाताना ते भायर येवंक मात मस्त कश्ट जाल्लें म्हाका सगळें चिवळण सगळें म्हाका हें जावन मागीर पुरा भायर वचून हांव मागीर कापूस जाल्लो हाती मुट्टेल्ले बोटाय मुट्टेल्ली पाय गुल्ले ती गुमटी गुल्ली हांव म्हजें तशें सांगता पुरा मुट्ट्योन मुट्टो जाल्लो पूण फाटल्या 23 वर्सां जावन कितलो हाळू जाला म्हाका वता आसा तुमकां कळना देखून भाव भयणीनो समजून घ्या देवाचें उतर दुसऱ्या खातीर न्ही तुज्या खातीरच तुका तूं बेटय रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रां 12 वळी 1 आनी 2 रोमन्स चॅप्टर 12 verse 1 and 2 सांग पावले ते सांगता भावानो भयण्यानो तुमच्या लागीं हांव विनंती करता तुमकांच तुमी कशें भेटया ऐका तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयल्ले ओड काकळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता परत्ता ताका मानता तसले एक पवित्र जेजूक देवाक बापाक पुता पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक मानता तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दीस जाय हांगा आसले आमी आमकां विसरचे हें ताका मानवता गी म्हजी चिंता ताका मानवता गी हें हांवें उलोवचें ताका मानवता गी हांवें सांगचें ताका मानवता गी हांवें करचें ताका मानवता गी जेरीक मानवता या जेरीच्या बापायक मानवता तुमकां पडोवन वचोंक ना भिये नाकात
ता कामान वाता गी त्या दळा मन वाता जाल्यार मन वाता जाल्यार आराधन करता बापा सगळ्या म्हज्या काळजान महिमा हांव दिता तुका सगळ्या म्हज्या मनान आराधन करता बापा सगळ्या म्हज्या काळजान महिमा हांव देता तुका सगळ्या म्हज्या मनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गेच्या बापाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गेच्या बापाची स्तुती गायतलो त्या दाळ तूं इशिलान कोण बसला ती शिलान कोण बसला कोण कितें करता कितें कांय पडून वचूंक ना कित्याक म्हजें मन म्हजें काळीज सगळें कोणातय हाका म्हणटात भक्त म्हळ्यार ही भवट म्हळ्यार वो खरो मोग म्हळ्यार वो देवा ती देखून थोड्यांक हांव पळयता आराधना वेळार दनपारांच्या भाव आनी प्रत्येक जाण आमचो तो भाव जोशुआ हांगा देवाचे उतार दिवन थंय गेल्ल्या उपरांत सगळें वयर तो सर पडटा साश्टांग पडून तो आराधना करता 21 वर्सांचो तरणाटो कॉलेजींत MSW करचो भुरगो साश्टांगी पडटा ती आनी तुमकां हांव दाखयलें तर ही भयण आसा हांगा सिसील म्हणली भयण टिचर ते एक दीस हांगा आराधना वेळार थंय हांवें पळयलें तिका साश्टांगी पडोवन ती दुकान गळोवन मागतली दुसऱ्या शनिवाराक हांवें पळयलें तिचो घरकार तिची भुरगीं सगळीं हांगा आजी आसा सगळे आजी सगळीं आसा ती आसा तिचो घरकार आसा दोगांय भुरगीं आसात आका म्हणटात सरस्वतीच्या मंदिरांत भितर सरचें म्हळ्यार हें जेच्या पांयां तळा तुमकांच तुमी भेटोवचें म्हळ्यार हें ताका सगळ्या काळजान मना सक्तीन आत्म्या सत्मानचें म्हळ्यार हें तें कितें जातलें मुखार ऐका हाच्या पयल्या वाचपांत राष्ट्रामध्ये त्यो न्याय करतालो आनी जायत्या परजांक नीत करून दितालो तो नीत करून दितलो तुका न्याय करून दितलो तुका अन्याय जाला तुका न्याय करून दितलो तू नीती खातीर राखण आसा तुका नीत करून दितलो खंडीत दितलो जेन्ना तुका आसतो ताच्या हातांत समर्पित करताय मात्र न्ही ती आपल्यो तलवारी मोडून नांगर करताली सक्कट तुका तलवारी काडून मारूंक गायले ते परत मोडटले आनी ते नांगोर करतले आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतली बाले आसले बरचे आसले कितें करताले मोडून कोयत्यो करताले तोंड काडूंक सोवरूंक ह्या बेंडूंक एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तलवार उबाचे ना सोम्याच्या पांयां तळा तलवार ना माथेवाच्या वांजेलांत हांगासर 20:6 वळ 50:2 सोम्याच्या पांयां तळा उबो आशिल्लो संवसारी मनीस पेद्रू तलवार भायर काडटा जेजून ताका कितें म्हळें एक घडी ऐका सोम्याच्या पांयां तळा उबो रावन आपल्या पोत्यांतली तलवार भायर काडटना जेजून पेद्रू कितें म्हळें माथेवाच्या वांजेला हांगासर 20:6 आनी वळ 50:2 तवळ जेजून ताका सांगलें तुजी तलवार पोत्यांत घाल तलवार काडून तूं झुजूंक आयलाय म्हजे मुखार तलवार नाका तूं शांत राव तुजे खातीर हांव झुजतां तलवार उबारची गरज फातर मारची गरज कोणे फोन करची गरज ना कितें म्हणालो जेजू पेद्रूक तवळ जेजून ताका पेद्रूक सांगलें तुजी तलवार पोत्यांत घाल जे कोण तलवार घेतात ते तलवारीन नाश जातले ऐकलें तुमी जागी दाखले नानकी तुमच्या दोळ्या मुखार कोण दुसऱ्याक फोन कोणतात तोच त्या फोनान पडटा कोण दुसऱ्याक शिकयता चोडिना म्हणटा परच्या दिसांनी दोळ्या मुखार 3-4 गडितां घडल्यात सांगूंक नाका म्हाका तुमच्या मुखार पण देवान जें कितें सांगिल्लें बसयलें तें जालां म्हज्या दोळ्या मुखार देवाच्या कामाक आड रावले कशें एक्सिडेंटान एक एकलो नासून वता म्हणलें त्या जाग्यार आमकां थंय धांवडेलो आदल्या हप्त्यान तो एक्सिडेंट जावन गेला
बस कुसून गेला मातयेंत. हा सत्र आई दिता भाव भयणीनं, कोणाक मुखार राव पण देवाक मुखार रावा नाका. हे तुमकां कळीत ना, म्हाका कळीत आसा. कोणे आडपाय दिलो, कोणे कितें केल्लें देवाच्या कामाक, कोणे कितें अडकळ हाडल्यो, सगळें म्हाका वा सारकें गत आसा. आनी आदल्या हप्त्यान कितें जालें त्या मनशाक म्हणल्यार तुमी नेनात, हांव जाणा. तुजी तालवार पोत्यान घाल, गरज ना. ताका घट्ट धरला जाल्यार तुका तालवारची गरज गी. ताका घट्ट धरला जाल्यार तुका तालवारीची गरज गी. शांत राव. कितें बरयलां सुटकेच्या बुकांत 14 आनी 13 आनी 14. मैजेक देवान म्हळें इस्रायल प्रजे कडेन उलोवन तांकां सांग, ताणें भिवची गरज ना, ताणें तालवारी घेवची गरज ना, ताणें झुजची गरज ना. ऐका सुटकेच्या बुकांत निर्गमनाचो बूक एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13 and 14. निर्गमनाचो बूक 14 वळ 13 आनी 14. मोइजेन जाप दिली, मैजेन जाप दिली, भिये नाकात, भिये नाकात. लोकांक ताणें जाप दिली, भिये नाकात, थीर रावा, थीर रावात. आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर, सर्वेस्पर देव आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. म्हणून तुमी तुमच्या दोळ्यांनी देखतल्यात. सर्वेस्पर कितें करतलो तुमी देखतल्यात. आनी सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावा, शांत रावा. देखून तो भाव भयणीनो सर्वेस्पराच्या मंदिरात गेल्या वेळार, ताच्या दोंगरा पर्वतार गेल्या वेळार कितें करतले, सक्कड तालवारी मोडून नांगोर करतले आनी बाले मोडून कोयत्यो करतली. राष्ट्रान दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपले तालवार उबारची नात, मात्र न्ही कोणी झुजाची तयारी करची नात. खंयसर झुजाची तयारी ना. जेजूच्या पांयां तळा झुजाची तयार आहे ना. उजवाडांत असल्यांक झुजाची तयार आहे, पूण काळोखांत असले दांडे घेवन तूं सगळी रातभर सुडी या दोंद्यो घेवन तूं केदाळा काडटा कोण ना, केदाळा मारता कोण ना, केदाळा काडूंक येता कोण ना म्हणून भिवून रावतले वय मू. देखून जायचे दुसऱ्या वचपांत रोमाकारांक बरोवन सा पावल म्हणटा, वेळ लागी पावलो, निदिल्ले उठचो वेळ लागी पावलो. ऐका रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 13 वळ 11 तावन 14. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 14. हे सर्व चिंतना, देखून भावा भयणींनो सगळें तुजे मुखार म्हजे मुखार आमच्या दोळ्या मुखार आसा. हे सगळें चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या, कसल्या वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. देखून जाणा जाया भाव भयणी, आमच्या दोळ्या मुखार जायते घडोवन आसा. काळोखाच्या जायत्यो सक्ती आसात, पूण उजवाडांत आसल्या आनी काळोखाच्या सक्तीक भिवची गरज ना. हांव केदाळ सांगता, उजवाडांत आसल्यान खंयच्याच काळोखाक भिवची, आमासाच्या काळोखाक भिवची, ह्या खंयच्या पितीसपणाच्या काळोखाक भिवची, माट मंत्राच्या काळोखाक भिवची, असताच्या काळोखाक भिवची. आनी कोणे कितें खेळांक घालून दवरलां आनी दिलां, खवयलां पिवयलां आनी काय पोटाक गेलां म्हणलें चिंतची गरज ना. ऐका हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या, म्हूण तुमी जाणा जाया. कसली वेळ घडी तुझ्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार आसा म्हणल्यार तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. उठा, न्हिदेंतली उठा. आता ह्या उडल्या दिसांनी तेंच तुमकां आयको मेळटलें. न्हिदेंतली उठा, जागी जाया, जागृत रावा, कळनासतना मागणें करा. मुखल्या दिसांनी हे वडल बाबा एंट्रून सांगल्या बरी थोडे दीस येताले मागीर संपताले. नाही, आमकां तशें न्ही. आमी तुमकां सगळें वर्सभर दिवनूच आसा, सांगूनच आसा. खंयच्या घडये जाल्यार ते रावा. कालच हांव सांगून आसलो, उजवाडांत आसल्या कांय बिरान ना. उजवाडांत आसली आमचे सवय आसली, जायती काळ आसली. उजवाडांत आसून उजवाडांत ते लिपोवन गेल्यात, म्हळ्यार उजवाडा सवय मेळोवन गेल्यात. भाऊ जॉन प्रसाद जावं दी, भाऊ वल्ली जावं दी, आमची बहीण सेलीबाई जावं दी, आमची बहीण फिलूबाई जावं दी, ती उजवाडांत आसली. आमचो भाऊ बेंजामीन आळवा जावं दी, आतां सांगता येयल्लो आनीकलो भाऊ जरम जावं दी. ती उजवाडांत आसली, उजवाडांत उठोवन गेल्यात आनी उजवाडांत ते उरल्यांत. छान समाधान ती अंतरल्यात, नाही संवसाराक पाट करून गेल्यात. बेरांत काळोखांत आसल्यांक मात
देखून काळो खाता आसल्यांक मेल्ल्या उपरांत ती काळो कुत्तू खंय सगळो काळो कुत्तू खंय काळो खंयी पयस ठाण्यालांत खंयी पयस पायपाच्या एंडाक ल्हानशें उजवाड जिगी बिगी जावचो मात दिसता खंय पूण उजवाडांत आसल्या काळोख दिसना तूं उजवाडांत तो परजोळांत तो उबोवन येताय उठोवन येताय आनी त्या उजवाडांत तूं रावताय. आमी वाचता तिमोथेचें पयलें पत्र आवस्वर 6:16. तिमोथेचें पयलें पत्र आवस्वर 6 आनी 16. तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंकय सकना. आमार उजवाड बामयना. आतां आमी उजवाड जोडला जाल्यार काळोख म्हणलो तुज्या मुखार येना. आमार उजवाड म्हणल्यार देवा सवय तूं आतां आसा जाल्यार मरतना उजवाड म्हणल्यार देवा सवय तूं मरताय म्हळ्यार तुजी कूड कशें पळय कूड सांडून तुजो जीव त्या उजवाडा सवयंत उबोवन वता आनी त्या आमार उजवाडांत सदां काळ उरता. जिविताचो उजवाड म्हणल्यार म्हणजे शिकोवन आसा ऐका. तूं हांगा मोगांत आसा जाल्यार मरणाचे कडेन तसो मोग तुका पुटलून धरता आनी तसो उखलून व्हरता आनी त्या सदैवीक मोगान तूं सदां काळ उरताय. देखून आमचो भाऊ स्टँडीनी हांगा येवन शिकला सोसना सोविशेव सर्वेस्परा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश मुजेर पांकय. जीव आसतना ताका प्रकाश जाय जीव आसतना ताका विशेव जाय. तुमकां मेल्ल्या उपरांत न्ही उजवाडांत आसचें म्हळ्यार तशें. जुआंचें पयलें पत्र आवस्वर 1 आनी 7. जुआंचें पयलें पत्र आवस्वर 1 आनी 7. देव उजवाड जावन आसा. देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत आसाव जाल्यार देवाचें उतर कितें सांगता ऐका. पूण देव उजवाडांत आसलेल्या बरी देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार उजवाडांतच आसाव या जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव म्हूण आमी जाकोबाचें घराणें आमी देवाची परजा आमी विसरून काडलेली परजा आमी रायाळे जगवर्ग आमी एक कोलो राष्ट्र पवित्र राष्ट्र जाता. म्हणजे काम ये तुमकां खंयच्या संस्थाचे मेंबर करचे खंयच्या धर्माचे मेंबर खंयच्या जाती खातीर मेंबर करचे तुमकां ह्या दैवीक परजो सांगता. आमी कितें जावन आसा देखून मिसाच्या त्या मागण्या वेळार हांवें तें बदलेलां. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक देवाचे पवित्र परजेक म्हणटा हांव कातोलीक सभेक म्हणना. तुम्ही सगळ्यांनी ऐकला आणि सगळ्यांनी तुमकां आतां कळना. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक देवाचे पवित्र परजेक देवाच्या पवित्र परजे सवय आतां आसा सदां काळ आसतल्या देवाची पवित्र परस. आतां देव म्हळ्यार कोण. जुआंचें पयलें पत्र आवस्वर 1 आनी 5. जुआंचें पयलें पत्र आवस्वर 1 आनी 5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता आनी हांव तुमकां परगट करता तो संदेश हो. तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. देखून आमी म्हणटा उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवून दा जेजू. पूण वो उजवाड खंय आसा. वो सरकार तावन आयिल्लो देव म्हणलो उजवाड संवसाराचो उजवाड खंय आसा. कोरिंथीकारांक पयल्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 4:3 आनी 4 ऐका. वो उजवाड देवाच्या उतरांत आसा. आमी परगट करता देखून हांव परगट करता. हे हांगासर कोण येवन परगट करतात. वडोलो आमच्या भावा एंड्रून परगट केले. आतां हांव परगट करता. मागीर आमचो भाव रिची येवन परगट करतलो. त्या जाल्यार तुमकां कळटलें आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार पयले पुटी आयली ती कितें आबा पयले पुटी आयकोनचें कोणाकी दांपलेली आसा कोणाकी नाका तर नासाचे वाटेर असलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा. सुवार्ता देवाच्या उतर दांपलेले आसा. कोण देवाच्या उतर सत म्हणता तो पवित्र आत्म्या आपणायता आनी देवाची परजा जाता. वडोल बरें सांगला भावा एंड्रून. कोण देवाच्या उतर सत म्हणता तो देवाच्या उतरांत आसलो तो उजवाड आपणावन कितें जाता पवित्र आत्म्याक देणें जावन जोडटा आनी देवाचो भुरगो जाता. ह्या देवाची परजा जाता पळय मू. देखून पूण आमी परगट करची सुवार्ता कोणी लेखिना कोणी सत मानिनात जाल्यार कित्याक सत मानिनात.
नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली कोण नासाचे वाटेर आसा ती सत मानिनात ना हे पळय बेश्टे हे पळय टोळ्ळू हे पळय पडलू हे पळय गिळी पाटा सत मानिनात हे पळय आमकां मंगटावंक तुमकां मंगटाव जाल्यार कित्याक येतात आयकूंक हे पळय बेश्टे जाल्यार कित्याक येतात आयकूंक हे पळय गिळी पाटा जाल्यार कित्याक येतात आयकूंक कोणाक ते गिळी पाटा कोणाक ते बेश्टे कोणाक हे तमाशे कोणाक कोण नाटक कोणाक हे पळय पट्टू नासाचे वाटेर आशिल्ल्यांक मात्र म्हणटा देवाची उतर कित्याक सुवार्तेचो उजवाड देवाच्या उतरांत आसा उजवाड देवाच्या उतरांत आसा उजवाड देखून फाटल्या 23 वर्सांनी उजवाड काणये नांवाची येता मनशां काणी येवन न्ही म्हाका मेळिल्ली जानवाय म्हाका मेळिल्लो उजवाड म्हाका मेळिल्ली समजणी म्हाका मेळिल्लें धैर्य म्हाका मेळिल्लें बळ म्हाका मेळिल्लें जिवीत म्हाका मेळिल्लें पुरे करपा देनी ह्या उजवाडांत हांव सुवार्थेचो उजवाड तुमी पळय नये म्हणून तांणी पळय नये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात तांच्यो मोती मोना कुरड्यो केल्यात देखून हांगा सुवार्थेचो उजवाड मेळोवन नजो म्हणून हांगा येतल्यांक आडोवचे थोडे आसात संवसाराच्या अधिपतीचे दालाली आनी कालच्या दिसा म्हाका म्हज्या खबरेक आयला सुवार्थेचो उजवाड जोडूंक येतल्यांक कशें आडवाटेक व्हरतात कोण व्हरतात म्हणलें कालच्या दिसा म्हाका म्हज्या गमनाक आयला सत्राय तुमकां उजवाड जोडटल्यांक हांगा तो धैर्यान सांगता सुवार्थेचो उजवाड तुम्ही पळय नये म्हणून सुवार्थेत मुखांत तुम्ही उजवाड जोडी नये म्हणून सुवार्थेंत आसलो उजवाड तुम्ही जोडून उजवाडांत आसून उजवाडांत तुम्ही रावोंक नजो म्हणून या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात देखून हांगाय सत्राय करा भाव भयणीनो उजवाडाच्या सैतान उजवाडाच्या देवदूता बरी वेस घालून भोंवता हांगा सोडा थंय बरें आसा हांगा येतल्यांक आडोवचे जायते आसात हांगा येतल्यांची वाट सुकयल्ले जायते आसात तुम्ही या वसात ते तुम्ही निर्णय करा तुमकां खंय उजवाड मेळटा तुमकां खंय उजवाडांत रावंक मेळटा या कोण तुमकां उजवाड दिता ते तुम्ही निर्णय करा पूण सत्राय करा तुमकां मेळचो तो उजवाड कोण आडयता कोण तुमकां त्या उजवाडांतून पयस करता ह्या संवसाराचो अधिपती तांची मोना तांच्यो अविश्वासी मोती आनी तांच्यो अविश्वासी समजनातल्यो या पत्यनातल्यो या स्वीकार करिनातल्यो मोती मोना कुरड्यो केल्यात कुरड्यो करतात हांव 23 वर्सां ह्या उजवाडान घट्ट रावला कितल्या जाणांनी आयले म्हाका बदलूंक आयले म्हाका थंय ओडूंक हांगा ओडूंक आयले ह्या दैवीक उजवाडान म्हाका सोडूंक ना कित्याक हांवें उजवाड घट्ट धन रावला देखून तो कीर्तन 119 ओळ 105 सांगता न्ही उतार तुझे सोम्या देव म्हज्या मेटा प्रकाश पांकोवन म्हज्या दिसपट्ट्या जिवना आयकोना आतां आयका तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हजे वाटेसो उजवाड म्हज्या वाटेसो पत्यान वास तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हजे वाटेसो आनी देखून तो महाप्रास गॉड म्हणल्यार सिडीन तुमी आयकोना गे उतार तुझे सोमिया दिवो म्हज्या मेटा उतार तुझे धनिया उजवाड म्हज्या वाटे उतार तुझे हांव आयकता उतार तुझे हांव सत मानता उतार तुझे हांव आयकता उतार तुझे हांव सत उजवाड देवाच्या उतरांत आसा
देखील तुमच्या आज मुखामणा परसाळ्याचे त्या देवाचे उतार स्वीकार करा, देवाच्या उतरावर तुमचे मन नितळ करा, काळजा पवित्र करा, तुमचे जीवित सुफळ करा देवाच्या उतरावर. दुसरी खंयचीच वाट ना भाव बहिणी. देवाच्या उतरावर मात्र देवाच्या उतर वाचून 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 आज कितली जाणवाय, कितली समजून, कितलो भवार्थ, कितलो भरोसो, कितली फातीनी आमच्या भावानं अँड्रून जोडल्या. भाऊ रिच्ची येऊन ते एकामेका जायती वर्सांना वळखतात. ताच्या आई तोंडार कितलो प्रकाश पळयतना म्हाकाय बघलें, आज तो इल्लो प्रकाश म्हाकाय मेळाचे म्हणून. ते मेळटाना हांवें विचारलें बाबा रिच्चीक, आज अँड्रूक पळयतना कशें दिसता बाबा रिच्ची म्हणटाना, परसळटा न्ही, कुरपेन भरला न्ही, कुरपेन भरला न्ही. हेरांक पळयतना कितें घडटा दिसता, सरबेन भरल्यान. समजून घेया, कुरपेन भरुल्लो कसो आसता, सरबेन भरुल्लो कसो आसता, तितलें तुमकां कळल्यार पुरो. त्या जाल्यार तुमी मिसळून सरकी करतात. सरबेल्लो कसो आसता, कुरपा जोडिल्लो कसो आसता, तितलें तुमच्या गमाना गेल्या पुरो. तुमची मिसळून तुमी करियेत. देखून थायच्या दुसऱ्या वचपाक मुखार वसा, काळोखाची कामां फाट करा आनी आमचे तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना असलेले ताचे प्रासड आता लागीं आसा. पळया न्ही गे, आमी सतमानू सुरू करतना तुझे म्हणजे आमचे तारण कितले आसले वडो सांगला. एक जाले आतां 2 करा, 2 आसले 3, 4 करा, 4 आसले 8 करा म्हणून वडलो सांगू ना गे. देखून आमी सत मानतना इल्लेशे थोडेशे मातशे म्हणटात आमी. पण आता ऐकून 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 आता आमची सुटका आमची सोडवण नाही धर्मात नाही संस्थात नाही खंयच्या व्यक्तीच्या हातात नाही खंयच्या मनशाच्या हातात. तुझी म्हणजे आमची सोडवण जेजूत. देखून सुनी ते कथार तुम्ही म्हणटात म्हणू की बरें लागता. जेजू मोजो सोमी, जेजू मोजो. सोमी म्हळ्यार सोडवून दिल्लो, म्हळ्यार सोडवून धर वय मू. तरी आज तुझे म्हणजे आमचे तारण कोण आताय. आज म्हज्या जेजून म्हाका सुटका दिल्या, म्हज्या जेजून म्हाका सोडयला. न्ही धर्मान, न्ही खंयच्या मनशान, खंय कोणे मोल दिवन. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां, कोणाय की म्हाका मोला घेवंक आतां साथ दिना. कित्याक वर्ते मोल दिवन ताणें म्हाका सोडयलां, ताणें वर्ते मोल दिवन. देखून आतां तारण पयलें प्रासड लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजा कावाच्या नेसया. देखून उजवाडाची भुरगीं उजवाडांत सांगाता मेळटात. उजवाडाची भुरगीं उजवाड म्हळ्यार देवाच्या नांवान सांगाता मेळटात. उजवाडाची भुरगीं उजवाड उजवाड म्हळ्यार जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटात. उजवाडाची भुरगीं उजवाड दितल्या देवाचे उतार आयकूंक, ते एकामेका वांटून घेवंक, ते एकामेका दिवन आनी चड आनी चड उजवाड आपणावंक सांगाता मेळटा. पूण काळोखाची भुरगीं हाका विरोध, देवाक, जेजूक, आत्म्याक, देवाच्या उतरांक विरोध, बद्द विरोध. येतेल्यांक की वचोंक तसल्यांचें जिवीत काळोखाचें जाता. देखून तो काळोखाच्या जिविताक आनी उजवाडाच्या जिविताक सांपावल फरक सांगता आनी सांगता मुखार सांगता ऐका. देखून काळोखाची कामाक तुमी फाट करा. आमचे सार समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जणांक सहज जाल्ले जावन आसो. देखून एकामेका दिसा उजवाडा दिसनात गे तुमी, दिसनात गे आमकां दोळ्यानात गे दिसाक, नात गे कोण कितें म्हळ्यार समजना गे, ना गे. देखून तुझे आनी म्हजे आमचे जिवीत दिसा उजवाड सहज जाल्ल्या बरी जावं दे. तो कोण, हांव कोण, कोण सकट समा समजता वय मू. देखून काल बाबा आनी अँड्रून बरी शिकोवन दिली. सत उलोवंक भियेस जाय की, सताक साक्ष दिवंक भियेस जाय की. जेजू पिलाताक भियेलो गी, सताक साक्ष दिवंक भियेलो गी. कितें आमी वाचता जुवांच्या बांदलांत वचपार 18 आनी वळू 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 भियोंक ना. बदलाक तो म्हणटा हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय, हांव सताक रुजवा दिवंक म्हणून आयिल्लो, ह्या खातीर हांव जल्मलो, ह्याच खातीर हांव जियेता म्हणटा. ऐका, जुवांचो बांदला वचपार 18 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. जेजू म्हणटा न्ही सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. देखून फाटल्या दिसांनी आरानांतलो ताळो म्हणल्यार शिकवण्यांत
जेजूक ताणें परिजेवान जेवणाक आपयलें वय मू जेवणाक आपयल्या कडेन तर परिजेवाक ताणें सिधा सांगलें तुमी भायर मात धुतात भितर पळय मेळ्ळें वय मू जेजू सांगून हांवें सताक रुजवात दिवची म्हळ्यार ती भायर मात्र निंगी हें काय म्हणटात न्ही इंग्लिशान म्हणटात पुट ऑन ए मास्क म्हळ्यार एक कितें घालचो वेस्ट घालचो आतां मारनामेच्या दिसांनी वेस्ट घाल्लो पळयला बायलो मात वेस्ट हांवें सांगलें तुमकां तो बल्ब पेटल्यार मात्र भायर उजवाड वय मू नाजाल्यार तशें आमचें भितरलें कितें सैम आसता तें भायर आमकां दिसता पर जळल्यार तें तोंड पर जळल्यार तें मुखामळ आनी काळोख जाल्यार सोंड काळोख जाल्यार मुसुंड समजा ना समजता देखूनच आमचे साल समकन दिसा उजवाड येतल्या जाणांक सहजल्लें जावन आसो पोटार्दपण वा बेबदेपण कामाचार वा बासकळपण झगडी वा मोसोर आमकां नाका संवसाराक सरी जाल्लें आमकां नाका संवसाराक कितें तुका वडटा तें तुका नाका झगडी राग हगे मोसोर जिद्द पारीपण हांवें एवढं सांगलें तुमकां हे सगळ्यो काणयो ती आयल्यात तेगाय भयणी आयल्यात ती सोंडां आनी मुसुंडां घेवन आयल्यात कित्याक भितर काळोख देखून हांवें तुमकां दाखले दिले घरा भितर येताना सगळें बंद दवरलां जाल्यार काळोख वय मू तेंच तुज्या घराची सर जनालां उक्ती आसात बागलां उक्ती आसात पडदे उक्ते आसात त्या घरा भितर काळोख आसा गी दंब बांदता गी सांगा आज तुझे म्हणजे आमचें जिवीत कशें म्हणून आमी आमच्या घरा भितर गेल्यार कळटा आमी बंद जाल्यार आमच्या भोंवतणी आसलें सगळें बंदच जाता आमचो संबंदी बंद जाता मात्र न्ही आमी रावची घरांय बंद जातात कुडाय बंद जातात मागीर लो जनालां काण पळयचें पडटा उक्ती दवरल्यार कोणी येयल्यार कोणी गेल्यार आमकां कांय ना केदाळ उक्ती मय मू देखून आमी गोंयांत येता तेताना कोण एकली आमची मंगळूरची आमची भयण आसली तिका आनी एकली येवन मंगळूरची मेळोन सांगता की तूं काले ताजे रित्रे घेताय ताजे विशीं तूं गुत्तू नागी कालें गुत्तू नागी हिणें सेदा सांगलें गे तूं जें कालें गुप्ती आसा तुका गुत्तू नागी तुजें कालें लिप्ती आसा तुका गुत्तू नागी तुजें कालें उक्तें आसा मात हेरांक दिसता गी म्हणाली खंय तुजें कितें गुप्ती आसा तें तुका कळीत नागी तुजें कितें लिप्ती आसा तें तुका कळीत नागी तुजें उक्तें आसलें मात हेरांक दिसता म्हूण तें मात पळयताय की ताका ती म्हणाली ही भयण मागण्याची भयण म्हणाली तुकाय म्हाकाय आमकां हर एकल्याक गुप्ती म्हणली आसा लिप्ती म्हणली आसा उक्ती म्हणली आसा हेका न्हू तुजी जट्टी पयलें कर म्हणाल देखून भाव भयण हांगा देवाचें उतार कित्याक हो काळोख म्हज्या मनांत कित्याक हो काळोख म्हज्या दोळ्यांक कित्याक हो काळोख म्हज्या जिणेंत कित्याक काळोख म्हज्या परिसरांत कित्याक म्हळ्यार भितर काळोख आसल्यार तूं भायर काळोख उत्त तांबडे वोकलो दवरल्याक सगळें कितें दिसता तांबडेंत दिसता आयकव ना आयकलां गे तुमी बरें बरें आयकलां हें बरें पोरनें देखून सोम्याक नेसा देवाचें उतार म्हणटा कोणाक नेसा जेजूक पांगोरा कितें वास मुखली वळ सोम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचें झुजा कावाच्या कशें नेसा जेजूक तुमचें झुजा कावाचें जावन नेसा जेजूक आपणाया आतां आमच्या भावा रिचीन बरें सांगलें क्रिस्त हांव म्हणटात हांव मात आसा क्रिस्तांक देखून क्रिस्तांव म्हणच्यांक आतां दनपारां आमकां देवाचें उतर दितलो हांव आयकूंक खुशी व्हरता मात न्ही राखोन आसा तांणी एक उतार सांगलें म्हाका तेंत आयकूंक म्हाका बरें जालें क्रिस्तांव म्हणटले आत पळय खाली हांव मात राखी क्रिस्ताक सोडला हांव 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 म्हणून कितें म्हणटा आमी क्रिस्तांव म्हणटा देखून हांवें क्रिस्तांव म्हणा नाकात म्हणान आमी क्रिस्ताची जायचे क्रिस्त आमचो जायचे हांव कोणाचो जेजू तूं म्हजो हांव तुजो जाल्यार मात्र आमी म्हणयत हांव तुजो तूं म्हजो देखून भाव भयणीनो अशें क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक बेंबिरांत कावजेनी ना पूण घडितां घडटलींच आयच्या वांजेलान सांगल्या प्रमाणे माथेवाच्या वांजेलांत 26:30-57 ऐका कितें घडटलें तयार रावा आज बरो आसलो फाल्यां पिडेस जाता बी नाका आज पिडेस आसलो फाल्यां बरो जावं की बरो जेजू थंय परताल्यार आज पातकी आसलो फाल्यां घातकी जाता हया फाल्यां शांत जावं की पुरो पण आज शांत म्हणलो फाल्यां पातकी जावं की पुरो देखून वेळ घडी कशी येता म्हणल्यार आमी नेना आयका जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतालो त्या काळारय घडतलें आतां मनशापूत येतालो म्हळ्यार सगळ्यांक कितें पडी व्हरून घेवं सोना देखून पवित्र पुस्तकांत सांगलां कोणा केदाळा व्हरतात कोण पयलें येता कोण मागीर येता म्हण कोणाक कळीत आसा गी ना देखून देवाचें उतर सारकें सांगता
चिंचे नाका पुतान बाप म्हातारो जाला ताका पयलें व्हरतलो म्हणना. पूत आपल्या अंकारावर बायकार येताना बायक पिटो जावन बायकार एक्सिडंट पयलें वचोंक आसा. केन्नाय चिंचे नाका. ताका प्राय जाली हांवें सांगला न्ही गी. गुरकारामा गुरकारामा म्हातारो मेलो नेक्स्ट चान्स तुजें म्हणलें खंय रोणीन तरणाट्या रोणीन. गुरकारामा गुरकारामा म्हातारो मेलो वाड्यांतलो आतां गुरकारामी म्हातारो नेक्स्ट चान्स तुजें म्हळें. ताज्या गुरकारामानी 10 वर्सां वाचूंका. कित्याक ताका देवबिरांतीच्या ताका देवान कितें बसयलां लांबावक बसयलां वय मू. ह्या अंकाऱ्या कितें बसयलां वेग्गी मोरान बसयलां वय की न्ही. देखून भावा भयणीनो केदाळा ती वेळ घडी येता आमी नेना आयका. तशेंच मनशा पूत येतलो त्या काळारी घडतले जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यान लोक खातालो आनी पियेतालो. पळया न्ही आतां केदार सांगूंक जायना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दाखले दिल्यात. काजाराची तयार म्हणून गेल्लो बेंगलोर गेल्लो भांगर हाडूंक गेल्लो फाटी येताना काजाराच्या पयलेंत रोसाच्या पयलेंत हांकां लग्नाच्या रेस्पेरच्या पयलेंत अवघडान सोंपडून मेलो. आनी परच्या पर आदल्या म्हयन्यांत कितें जालें ताजे फेब्रुवारीच्या 20 तारखेक कितें तांचें काजार आसलें. तो सैनीक सोजेर थंय टॅररिस्टाच्या हातान तो मेलो. आनी ताच्या पयलीं पुरो भांगर शाडो आनी पुरो करून हाडून दवरलें. तें गरजेचें न्ही जेच्या हातान पडचें गरजेचें. कोण जेच्या हातान पडल्यान तें सुरक्षीत. काजारा पयलें सुरक्षीत काजारा दिसी सुरक्षीत काजार उपरांत सुरक्षीत. देखून म्हज्या आतां काजार असो शर्मा कोणाक म्हाका दिवंक मेळना देखून पयलें दिवस हांवें हांगा येतानाच काजार तुमच्या पयलें तुमकां मेळोवन दी म्हणून. पयलो मोग करा देवा असो. दोगांनी मोग केलो देवा असो जाल्यार तो मोग तुमकां सदांच उरता बाळटा आनी सदांच तुमचे सगळें रावता. त्या मोगान तुमी रावतात. देवाचो मोग पयलें करनासतना देखून तो हांगा एकलो बरो भाव सांगया पेरमीन बाय सोपूत तूं इतलो मागणी आतां इतल्या वर्सांत हांव न्हू ताका आतां सैरीक सोदून आसा हें चेडूं म्हणटा वय तूं इतलें मागता जाल्यार पाद्री कित्याक जावनाय म्हणालें खंय. म्हाका तूं काजार आपल्या भोंवडेक व्हरना जाल्यार सिनेमा व्हरना जाल्यार म्हाका तूं हाका खावंक जेवंक व्हरना जाल्यार म्हजे कडेन कित्याक काजार जाताय म्हणालें खंय. तूं म्हाका नाका देव म्हाका जाय जाल्लें फाव करतलो म्हणून ताका सोडलें ताणें. कित्याक हांव तुमकां सांगता गे म्हळ्यार भावा भयणीनो अशें जाल्यार धाकल्या उक्त्यान कित्याक दिता गे म्हळ्यार तुमकां समजाचें. बाळचें कोणें सांबाळचें कोणें. तुका दिलो बेस उरोवचो कोणें. आज म्हजो बेस उरयला आमच्या संस्थ्यान गे संस्थ्यान म्हाका काण भायर घाला. म्हजो बेस उरयला कोणें. म्हजें हें झटपण उरयला कोणें. म्हजें मिसांव काम उरयला कोणें. म्हज्या जेजून. कित्याक ताका हांवें घट्ट धरल्यान न्ही संवसारच्या मनशान संस्थ्यांनी. देखून हांव तुमकां उक्त्यान सांगता देखून सभा रितीनी ते संवसारी कामांत तुमी मेतर जाय नाकात. तो काळ येतलो न्हंयच्या काळारी चडलें लोक खातलो पियेतलो आनी काल्यार लग्न जातलो लग्न दितलो सक्कड कितें जालें पुर्तुगाल आयलो आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कड वाळोवन वचसर जपानांत सुनामी आयिल्ल्या बरी. ह्या वेळांगांनीत सुनामी आयिल्ल्या बरी. ह्या आमच्या मुंबयंत जुलायंत आवड आयिल्ल्या बरी. केदाळ कितें म्हणून जायना. काल जाल्यार चायनांत जाल्या भुंयकाम जाल्या चायनांत 6.9 हांगा केदाळ जाता तें आमकां कळिता गे. कळीत आसल्यार तुमी पयल्यान खंय जायना त्या जाग्यार वचून रावते आसल्यात ते सांगना तो केदाळ जाता म्हणून. तुमकां म्हाका आमकां सगळ्यांक एकच फावटी जिवेंस पुरता. सिमिस्त्रेची गरज ना भिनाकात. खंत काडटल्यांक केदाळ वळोवन येतात. केदाळा प्लेनार येताना दर्यांत वचून पडतात. केदाळा तुमी आसल्या मोलाक उजो पेटोवन भायर वयची वाट दिसनाच उलपोन गोबर जातात. तुमकां कळीत आसा गी आसा गी. देखून सांगता तेदवा शेतांत आसल्या दोग दादल्या मदले एकल्या व्हरतले खंय. पोरपा ट्रेनांत पळयलां तुमी आयकलां गी वाचलां गी तुमी. दोळ्या मुखारच आवय मरची भुरग्यांनी पळयलां वय मू. दोळ्या मुखारच बापायच्या दोळ्या मुखारच दू मरची बापायन पळयलां वय मू. दोगांय आसलीं एकल्याक वेलां एकल्याक सोडलां. समजना गी अर्थ तो देखून संवसारी संबंध शाश्वत न्हय. संवसारी संबंध शाश्वत न्हय. पण संवसारांत आसतना देवा कडेन तुवें संबंध दवरलाय हांवें संबंध दवरला आमी संबंध दवरला तर जाकोबाच्या घराण्या संवसारांत आसतना आमी उजवाडांत संवसार सांडल्यार आमी उजवाडांत पळय मू. ससनाच्या ससनाक आमी
उजवाडांत आसतल्या. देखून भावा बहिणीनो, उजवाडाचें जिवीत म्हळ्यार ह्या संवसारी उजवाडान न्ही, दैवीक उजवाडान ससनाच्या जिविताचो उजवाड. हांवूच उजवाड म्हळ्यार देवाक आमी वळखून जेजूचो पाटलाव केल्या वरी त्या उजवाडांत आमी चलता म्हळ्यार समजून पवित्र आत्मो आमकां दिता तो उजवाड, त्या देवाच्या उतरांत आसलो तो उजवाड दिवन आमकां उजवाडाच्या परिसरांत, उजवाडाच्या जिवितांत उजवाड जोडलेल्या मनशां सवय आमकां एकठांय करता म्हळ्यार समजून आमी जियेता. तर आमी उजवाडाच्या कामाक केदार करनत आसतल्या आनी ताचो प्रतिफळ आमकां देव दिवनूच आसतलो. मात्र न्ही, आमी सदां काळ त्या उजवाडांत जिवन आसतल्या. देखून त्या उजवाडांत आसूंक, रावूंक, जियोंक, चलोवंक आनी त्या उजवाडाची कामां करूंक देवाचो आदर आनी आशिर्वाद आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें, आमच्या रेखलेच्या हरेका गरजां सवें, तुमच्या उदारपणाच्या दानां सवें सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निखे प्रत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा, आमकां तुज्या भुरग्यां तुवें विसरून काडलां. उजवाडाचीं भुरगीं जावन उजवाडाचीं कामां करूंक आनी त्या उजवाडाक साक्ष देव. जशें तूं संवसाराक आयलो उजवाड जावन आनी साक्ष दिली तुका जुआं बाप्तिस्तान. मात्र न्ही, तुजी वाट तयार करून सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या सचिवांची वाट ताणें दाखयली. त्या प्रमाणे आमी उजवाडाची वाट चलोवंक आनी हेरांकी काळोखांत आसलेल्यांक त्या उजवाडा हाडूंक जाय अशी कृपा आनी आदार आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वाचूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां म्हणजे उदारीत ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो. आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत वरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका सोडून घेतली. देखून ते तुतान समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गे तुका जय जय. पूण सर्गे तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत ती समर्पणची.
तेचपरी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान 3 वाजलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस घेयात आणि अंतले पियेयात ती म्हणजे रक्ताची कास नव्यान ससनी कराराचे रगत पत्काच्या बक्षण मेलच्या तुमच्या पासोत आणि समेस मनशा पासोत ते वारवतले हे तुम्ही म्हणजे उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणे उडास करता ओ जीवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतले आम्हा समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस प्रक्के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो पवित्र राष्ट्र जावन मात्र न्ही कोणाक तुवें विसरून काडलें उजवाडाचें भुरगीं जावन जाकोबाचें घराण्यान जावन तांचे सवय आमचो भावार्थ घट कर तीर कर त्यास एकवटान आमी जियेशें कर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकुळूत कर तांकां तशेंच तुज्या इश्टगत मेल्या समेस्तांक तुजें परजळेत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार देवाची मे सांगाती बगेन ददमुत आनी सर्व कळ्ळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां सरस्परासर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली सर ताच्या खाळोकांतली पितीसपणांतली माटमंत्राच्या सक्तेंतली दुस्मांच्या हातांतली नासांतली सर ताच्या मारेकार पिडे शिडेंतली ना तयार मोर्नांतली सदांच तूं आमकां निवार. त्या करून या जिवितांत सवस्काय ददोस्काय सोसणीकाय कुशालकाय लनविकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रिकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमेन जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी हांगा जमून जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेतिकान आमकां शांती दी एक वडांत सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सुवें आसूं. एकामेका शांती दियात शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. समिया जेजू ख्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जत्त्यांनी केस ताडीना जावं पूण तुज्या काकुल्देन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकीन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी उजवाड तो जावन आसा शांती तो जावन आसा जिवीत तो जावन आसा ताका आपणायलेली म्हणजे ताजे उतार स्विकार करून ताजे एकवटांत जिवन ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर आमी खरेंच सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. प्रार्थुया. सर्गीच्या भोवमंगळा बापा तुज्या उजवाडान तुवें आमकां तुज्या उतरामकांत चलयलाय आनी तुज्या पुताचो हाडलाय तर ताज्या एकवटांत आनी मोगांत आमी आसोंक रावोंक आनी जियोंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सव्वें आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्यार एकल्याचेर
तशें आमी आमच्या त्या उंड्याचेर आमच्या पिमानाचेर आनी सर आमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो. ओ सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार